श्रीकांत पाटील खास करून तुमच्या मदी उलोवपाक जे हांगासर उपस्थित आसात ते आमचे श्री अतुल जैन दीनदयाळ रिसर्च सेंटर न्यू दिल्ली हांगासले डॉक्टर सुजीत देसाई डॉक्टर नेविल बाकीचे सगळे जाण जे गोंयांतले आसा गोंया भायले वेगवेगळे जाण वॉटर कन्झर्वेशन ह्या विशयाचेर उलोवपा खातीर आज हांगासर मुद्दामून आयल्या। व्यासपीठाचेर आमचे चारूय झेडपी उपस्थित आसात आनी म्हज्या समोर असलेले म्हजे पत्रकार मित्र आनी खास करून शेतकार भाव आनी भयणांनो, आमी जेन्ना वॉटर कन्झर्वेशन म्हणटा म्हणजे उदक आडोवपाचें, उदक आमकां परत कालांतरान ते फुडल्या हेका वापरपाचो, हाजेरूच सब्जेक्ट पुराय दीसभर म्हणजे आमचो पाटील आसतलो आनी विशेष करून म्हणजे WRDचो आनी एक इंजिनियर चार्ज घेतल्या उपरांत ह्या खात्यात जायते बदल आमकां दिसून आयले आनी तांच्यांनी भाशणांतल्यान उलयता आसतना साबार गोंयच्या विविध जो तेंचे प्रोजेक्ट चालू आसा आनी कशा पद्दतीत फुडें व्हरपाक जाय हे खरोखरूच तेंच्या भाशणांतल्यानय सांगलें। हांव प्रामुख्यान एक गजाल मुद्दामून मेन्शन करता, गेले 30 वर्सां हे ज्या डिपार्टमेंटान जावंक नासलें बाब फिलिप नेरी रॉड्रिगीज आयल्या उपरांत ते 30 वर्सां उपरांत जालें, कारण 30 वर्सां उपरांत ह्या खात्यांतल्यो प्रमोशन जाली। गेल्या 30 वर्सांक केन्नाच कोणी करूंक नासलें। हांव कॉंग्रेच्युलेट करता बाब फिलिप नेरी हांकां, कित्याक तर खात्यांत असलेल्या लोकांक जर प्रमोट करिना जाल्यार ते फुडें फुडें कामूच करूं वयता, त्याचो खरेंच आमी उपयोग करता काय कितें? आमच्या कडेन आतां पर्यंत मेजर 6 डॅम्प आमच्या कडेन आसा, मागीर शापोली आसतलो, अंजुने आसतलो, साळावली आसतलो, ताज्या उपरांत तिराळी आसतलो जो महाराष्ट्रान आसा, बट ताजें उदक जें आसा तें आमी हांगासर वापरता, अशें वेगवेगळे म्हाका दिसता 300 पेक्षा चड आमच्या कडेन बंधारे आसात। आमी वेगवेगळ्या जाग्याचेर वेगवेगळ्या गांवांनी न्हंयचेर आमी वेगवेगळे बंधारे घातलेले आसा, जे त्यांनी आत्ता वसंत बंधारे म्हटले। हाज्याय भायर म्हणजे आयच्या डिपार्टमेंटाक तशें आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर येवपाचे बजात कृषी मेळावो आमचे शिरोडा हांगासर चालू आसा म्हणून एग्रीकल्चरय मिनिस्टर येवंक ना। दिस इज 2 डिपार्टमेंटां एकी कडेन येवन जर काम करीत जाल्यार तेजे कारण तुमी सगळे शेतकार आसा, हांगा एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटूय लागता, तितूंतले तेंच्या सॉयल कन्झर्वेशन म्हणून आनी एक वेगळी शाखा आसा तीय लागता। हांव कित्याक सांगता, गोंयांतली सगळी शेती ही 2-3 तरेन डिपेंडंट आसा। आमी सगळ्या जाणांक आमच्यो मानश्यो ज्यो आसा पळय न्ही, ह्यो मानश्यो तेणी सांगला त्या प्रमाणे पयलीं आमीच बांदताले। कालांतरान वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट केन्नाच नासलें पयलीं, तें हालींच वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट फॉर्म जावन हें काम जें आसा हें सरकाराचेर गेलां। हांव जें स्वयंपूर्ण जावपाक जाय म्हणटा पळय न्ही, तें परत एकदां तें आमी स्वयंपूर्णते कडेन वचपाक जाय हो सांगपाचो उद्देश। हां, ज्या जाग्यार तुमकां मदत करपाक जाय, ज्या जाग्यार तुमकां फायनान्शियल सपोर्ट जाय, सरकार करपाची तयारी आहा। आमी मानश्यो बांदपाक दिल्यो भायल्या लोकांक, कॉन्ट्रॅक्टर येवन मानश्यो बांदल्यो म्हणून मानश्यो जातल्यो? जावच्यो ना। कॉन्ट्रॅक्टरांक मानश्यो बांदूंक कळच्यो ना। आमच्या जाणटेल्यांनी त्यो मानश्यो त्याच पद्दतीत बांदून दवरलेली, आमकां माणस जाय तितकें उदक भितर घेवंक मेळटालें, जाय तेन्ना तें क्लोज करूंक मेळटालें, केन्ना भितर घेवप, केन्ना क्लोज करप, कितलें उदीक सांठोवप आनी हें आमकां खबर आशिल्लें, आमच्या फाटल्या जाणटेल्यांक सगळें खबर आशिल्लें, म्हणून तर तें वेवस्थीत रित्या चलतालें। बट बऱ्योचश्यो मानश्यो खंय तरी फुटलेल्यो दिसता, खंय तरी उगड्यो आसा, म्हणजे एकदां आमच्याय काही डिपार्टमेंटाच्याय लक्ष ना आनी मानस जे पायताले ती फक्त आतां नुस्त्या खातीरच पावपाक लागल्या, ती नुस्त्या खातीर पावनासतना तें जर जालें जाल्यार तेजी सॅलिनिटी जी आसा ही वयर वयर वाडत वचून म्हणजे फक्त शेताक न्ही गांवाकूय बी धोको जावंक शकता। गव्हर्नमेंट इज स्पेंडींग क्रोड्स ऑफ रुपीज, आमी फक्त म्हाका दिसता एका आमोण्यांनूच आमी 15 कोटी रुपया मोडल्या बंधारेच बांदपाक न्हंय तेकोनचे। कित्याक? एक म्हणजे कितलीशीच लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ही शेत रोवचें हाज्या खातीर, आनी ती सॅलिनिटी जी आसा ती शेतान येयलें जाल्यार तें कायमचें शेत हें नश्ट जातलें, तें जाल्लें नाका म्हणून क्रोड्स ऑफ रुपीज आमी मोडटा। बट ती रिस्पॉन्सिबिलिटी जो पर्यंत आमी ओन करिना, आमी जसो मानशेचो विशय म्हटलो, बानाचो विशय म्हटलो, म्हणजे तो सरकारान बांदला, मोडलोय जाल्यार सरकाराचो मोडलो, म्हाजो न्हू। अरे कोणा खातीर बांदला? तो म्हाज्या खातीर बांदला हें पयलीं खबर आसपाक जाय। सरकारान जर 15 कोटी रुपया मोडल्या जाल्यार ते म्हाज्या खातीर मोडल्या हें जो पर्यंत कळना तो पर्यंत आमचें तेजे कडेन कोणाचेंच लक्ष आसचें ना। म्हणून तर आमी सगळे जेन्ना आउटसोर्स करपाक लागले तेन्ना ह्या सगळ्या गोष्टीची वाट लागपाक लागलेली आसा। आनी हें
परत एकदा खंय तरी म्हणजे वर्कशॉपाच्या माध्यमांतल्यान कशें करपाचें हें म्हाका दिसता भायल्या मनशान सांगपाची गरज ना, तुमकां बऱ्या रितीत खबर आहा. ते ती कशें करपाचें तें तुमी सांगपाक जाय, तुमी करपाक जाय आनी ताज्या खातीर कितें आहा फायनान्शियल सपोर्ट करपाक जाय, सरकार तयार आसा. हांव उदाहरण म्हणून मुद्दामून सांगतालो की आमी आमचो सुर्लांत बंदारो बांदपाचो जालो की म्हाका म्हणपालें बंदारो बांदपाक जाय कितलेशीच दीस जाले म्हणल्यार डिपार्टमेंट बांदीत ना म्हणपालें. तर हांवें म्हटलें बंदारो बांदपाक कितले पयशे पडटले. रुटीन आमचो एस्टिमेट करपाक गेलो जाल्यार आमी म्हणटले 4.5 लाख रुपया पाटील आमचो सांगतलो तो टेंडर काडटलो आनी तो प्रोसेस जाता म्हणसर 1.5 ते 2 वर्सां वयतली सहज. हांवें ताका सहज विचारलें हो बंदारो पयलीं कोण बांदी रे. आमीच म्हणपाले बांदताले, आमचे जाणटेले बांदताले, दर वर्सा आमीच करताले. खर्च कितलो येतलो काय म्हण विचारलें. तुमकां केपें म्हटलें बांदपाचो तुमीच, खर्च कितलो येतलो. खर्च म्हणाले चडांत चड येवन 40 ते 45 हजार रुपया. टेंडर प्रोसेसिंगान वतात जाल्यार तेजे 4 लाख जाता मागीर. हांव म्हणलें 40 ते 45 हजार रुपया हांव दितां, तुमी बांदा, पण काम तुमी करा. हांवें म्हाज्या बोल्सांतले 40-45 हजार रुपया दिले. तांच्यांनी नरेगाच्या वर्करांक तेंच्यांनी घेतले आनी 1.5 कोटी रुपया तिराळी नाला आनी 1 कोटी रुपया साळावलीचो डॅम हो डिसिल्ड करपाक तेंच्यांनी ठरयलें की आमी टेंडर करपाचो ना, आमच्याच लोकांक सांगपाचो सुपरवायझर उबो रावतलो आनी नाला डिसिल्ड करपाचो. नरेगाच्या वर्करांनी म्हणजे 1.5 कोटी रुपया आमी उत्तरेंतल्या RDAच्या अंडर जे पंचायतीन रजिस्टर्ड वर्कर आसात तांकां हें काम करपाक डिस्ट्रिब्यूट केलें आनी 1 कोटी रुपया सावथांतल्या आमच्या वर्करांक ज्या साळावलेचो नाला डिसिल्ड करपाक आमी डिस्ट्रिब्यूट केले. मनाक खूब समाधान दिसलें. 2.5 कोटी रुपया खंय तरी आमच्या भावा भयणीच्या बल्सांत गेले, ज्यांच्यांनी सिन्सियरली काम केलें आनी खरोखरूच एकदम बरें काम केलें. तेच जर आमी भायल्या लोकांक दिलें. हांवें परत म्हाका पाटीलान फोटोय धाडले. डॉक्टर म्हणलो तेंच्यांनी खूब बेस्ट काम केलां म्हणलो CM. आनी आमी जर ते दुसऱ्यांक दिलें जाल्यार तितकें बरें कामूय जावचें नाशिल्लें. हांवें इतकेच खातीर सांगता म्हणजे हांव त्या डिटेलान वचना. पुराय वर्कशॉप म्हाका दिसता सांजचो 4 पर्यंत चलपाचो. तुमकां 4-5 सेशन आसा. तितून वेगवेगळी सेशन म्हणजे ट्रेडिशनल वॉटर कन्जर्वेशन कशें करपाचें, वॉटरशेड कन्सेप्ट कसो एप्रोच करपाचो, ओके, त्याच बरोबर सॉयल कन्जर्वेशन कशें करपाचें, तितूंतल्यान फार्मरांचें पार्टिसिपेशन कशें आसचें आनी हेजेर उलोवपा खातीर म्हणजे सगळे बाबत डॉक्टर हेमंत हांगा आसा, प्रदीप सर मुकादम येवपाचो आसा, डॉक्टर अंजली म्हणून आसा, म्हणजे दे आर द एक्सपर्ट, डॉक्टर सुजीत, हे सगळे जाण येतले, हे सगळे जाण उलयतले. ओके, बट म्हत्वाचो जो विशय आसा हे सगळे खंय तरी आमकां खबर आसा, हे सगळे आमी खंय तरी करीत आयल्या, बट थोडोसो आळस आयला. तो आळस झटकून परत एकदां आमी स्वयंपूर्णते कडेन वचपाक जाय. आमी वॉटर कन्जर्वेशन जर सारकें केलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांत शेती जी आसा, जी आमकां गरज आसा करपाची, ती आमी करपाक शकतली. गोंयांत खंयचेच म्हणजे म्हाका उदक ना म्हणून हांव शेत लायना अशें जावंच शकना. हांव बऱ्याचशा जाग्यार पळयता म्हणजे एक्सेस वॉटर आमच्या कडेन एवेलेबल आसा. एक्सेस वॉटर हांव फक्त ड्रिंकिंगाचेच म्हणना, इरिगेशना खातीर सुद्धा एक्सेस वॉटर आमच्या कडेन एवेलेबल आसा. बट ताजो मॅनेजमेंट वेवस्थीत जायना म्हणून तर फुडले सगळे प्रॉब्लेम आसा. आयजूय बी म्हणजे जेका आमी ड्रिंकींग वॉटर म्हणटा त्या ड्रिंकींग वॉटराचे 30% लिकेजीस आसा. आय थिंक PWD इंजिनियर हांगा ना, बट दे वील एक्सेप्ट. म्हणजे 30% उदक जें आसा पळय न्हू रे, हें पायपांतल्यानूच खंय वयता तें तांकांच खबर ना, इंजिनियरांकूच खबर ना अजून. ते सरळ सांगता 30% ही लिकेज आसा म्हणून. द सेम वे म्हणजे आमी जर इरिगेशनाच्या बाबतींत घेत जाल्यार खंयच्याच शेतकऱ्याक हे बाबा म्हाका उदक ना म्हणून म्हजें शेत उरलां अशें जावंक शकना. सरकार जायत्यो सबसिडी सगळे बाबतींत मागीर तेणी सांगता आसतना आमी जशें म्हणटा की बांय मारपाक आसतली, पंप घेवपाक आसतली, फेन्स करपाक आसतली, ताका तो बऱ्याच म्हणजे सगळ्यो सबसिडीज ज्यो आसा ह्यो सरकार पुराय दिवपाक तयार आसा. सरकार दिता आनी ताकाच लागून म्हाका दिसता आमी इनिशिएटिव्स खंय तरी घेवपाक जाय. आनी आमी ज्यो आमच्यो पडीक शेतीज आसा, सगळ्यो पडीक जमनी आसा कितल्योश्योच, ह्यो जर परत एकदां लागवडी सकयल हाडटले, आमकां पारंपारीक म्हणटा तशें भात शेतीच लावपाक जाय अशी गरज ना. एडवान्स टॅक्नॉलॉजी वापरून बाब किशोर भावे हांगा उलयता म्हणजे तांचे सगळे ZDO तांकां आमी टार्गेट दिला. आमी पयले फावटी खंय तरी विजन डॉक्युमेंट ठरयला की गोंयांत 2022 पर्यंत कितें करतले, 2025 पर्यंत कितें करतले हेजो टार्गेट दिला. इवन दो आमी ZDOक सांगल्या की मिनिमम म्हणजे 2 वर्साच्या भितर कदाचित
कमीत कमी एक बाबा 25 नवीन फार्मर रेडी करपाक जाय, ज्याचो इन्कम मिनिमम टू मिनिमम ताका फायदो 3 लाख रुपयाचो आसपाक जाय, जेणे करून ते इंटिग्रेटेड फार्मिंग आसतलें. म्हणजे तितून तो शेतूय लायतलो, गायी घेतलो, बाकीचे अजूनही कल्टिवेशन कितें करपाक जाय, म्हणजे वेजिटेबल हॉर्टिकल्चर जाका म्हणटा भाजी लायतलो जाल्यार ताका 3 लाख रुपया तरी मिनिमम कशें मेळचें. हांवें ताका तेच सांगलें, लोक शेत कित्याक लायना. शेत लायल्या उपरांत सपोज म्हाजो 10,000 स्क्वेअर मिटरची म्हजी लँड आसा, ती कल्टिवेट केल्या उपरांत जर म्हाका फायदो 3 लाख रुपयाचो जायना जाल्यार शेत लावंक वयतलो कोण, कित्याक वयचो ना. कारण एका तो म्हणटलो तेज्या पेक्षा नोकरी करीत जाल्यार चड मेळटलें. म्हणून तर 10,000 स्क्वेअर मिटराच्या एखाद्या प्लॉटान हांवें शेत लावपाचें केलें जाल्यार म्हाका मिनिमम फायदो हो 3 लाख रुपया तरी मेळपाक जाय. तो कसो मेळपाक जाय हाजी ट्रेनिंगूय बी तेंच्यांनी दिवपाक सुरवात केल्या. म्हणजे जाका इंट्रस्ट आसा तेंच्यांनी आमच्या एग्रीकल्चर आसतले किंवा बाकीचे डिपार्टमेंट्स आसतली, हांच्या वेटरनरी, एग्रीकल्चर, WRD इंटिग्रेटेडली पयले फावटी तांच्यांनी एकत्र रित्या बसून म्हणजे गोंयच्या एग्रीकल्चराचेर बुकलेट जो विजन डॉक्युमेंट तयार करपाक जाय बाय टेकिंग इनिशिएटिव्ह ऑफ द ICR. म्हाका दिसता ICRचोय कोण तरी आयला, प्रदीप सरमुखादमूय हांगा आसा. म्हणजे सगळे जाण थिंकींग सुरू जालें, विचार करप सुरू जालो. हाज्या पयलीं फक्त जाय जाल्यार एग्रीकल्चर एके वाटेन काम करताले, वेटरनरी दुसरे वाटेन काम करताले, WRD तिसरे वाटेन काम करताले, सगळे एकी कडेन येत नाशिल्ले. पयलेच फावटी गोंयांतल्या एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर, आमचे ओल्ड गोवा जे सेंटर आसा थंयसर इरिगेशनाचे मनीस, वेटरनरीचे मनीस, WRDचे मनीस, एग्रीकल्चर सगळे एकत्र रित्या बसून ताका म्हणजे फ्युचर एग्रीकल्चरात फ्युचर कसो आसचो हाजेर तेंची कंटिन्युअसली 2 दीस मिटींग जाली. तेंच्यांनी डॉक्युमेंट तयार केलो, तांच्यांनी टार्गेटूय घालून घेतला. ताज्या खातीर म्हाका दिसता निश्चितच आतां सपोर्ट जाय, तो सगळो सपोर्ट सरकारा कडल्यान मेळटलो. बट एक पावल फुडें आमी मारचें पडटलें. आनी तें पावल मारपा खातीर म्हणजे जाका आमी म्हणटा की जागे करपा खातीर अशा पद्दतीचो वो वर्कशॉप आसा, अशा पद्दतीचो नॅशनल हायड्रोलॉजी प्रोजेक्ट हे ते सगळें जालें. बट बेजिकली एखादो कार्यक्रम आयकून गेल्या उपरांत आमकां त्या कार्यक्रमाचो फायदो कितें, म्हाजें निव्वळ मत आसा. हांव दीसभर हांगासर येवन फक्त रविंद्र भवनांत बसलो, जेयलो आनी घरा कडेन गेलो ना. हांवें आयकोन गेलो आनी हांवें वेगळें कितें तरी केलें. ह्या पद्दतीन ताजो फायदो जावपाक जाय, जाल्यारूच त्या कार्यक्रमाचो खरो फायदो आमकां आसता. म्हणून म्हाजें म्हणणें आसा तांचो फक्त इतकेंच न्ही तर तेंच्यांनी कृशी कार्ड आसतलें, परत एग्रीकल्चराच्याय बाबतींत आनी इरिगेशनाच्याय बाबतींत. म्हणजे हांव तितून डिटेलान उलयना, मागीर तें ड्रीप इरिगेशन जावं, पंप इरिगेशन जावं, सगळें दे विल एक्सप्लेन. ते आपल्या हातूंतल्यान सगळ्यो गजाली सांगताले. म्हणजे पंप घेवपाक जाल्यार कितली सबसिडी, इरिगेशन सिस्टीम घालपाक जाल्यार कितली सबसिडी, फेन्सिंगा खातीर जाल्यार कितली सबसिडी, आनी कशा पद्दतीचे आमी एग्रीकल्चर करपाक शकता, कशा पद्दतीचे. इन फ्युचर तर फुडें वचून सांगतलो आमचो बाब प्रदीप सरमुखादम, बायोडायवर्सिटी बोर्ड तो हांगा बसला, जेका आमी फुडलें प्रोसेसींग जेका म्हणटा, म्हणजे फक्त आमी लायलेंच किंवा उत्पन्न केलेंच म्हणून जावचें ना, तेजेर फुडें जो प्रोसेस करपाक जाय. कारण आजूय हांव सांगता वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो गोंयांत पिकता, ओके, त्यो गजाली आमी तेजो यूज करिना. हांव जस्ट पयरूच 2 दिसाच्या पयलीं माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजीन देशांतले इनोवेटीव सायंटिस्ट हांच्या बरोबर एक टॉक दवरलेलो आनी हांवूय टॉक तो पळयतालो. इट इज अ इनोवेशन्स, म्हणजे जाका म्हणटा आमी की तेंच्यांनी शोध कितें कितें लायल्या. मागीर ते कन्याकुमारी पासून दिल्ली पर्यंत, काश्मीर पर्यंत सगळे इनोवेटीव सायंटिस्टांचे शोध पळयतालो. म्हणजे सगळ्या बाबतींत म्हणजे कोणी आतां PPE किट्स तयार कसो केलो, वॅक्सिनेशन तयार केलें आनी तें करता आसतना मेडिसीन कशें तयार केलें. आय एम सरप्रायज. कित्याक सरप्रायज तो सांगता हांव, की केरळांतल्या एखाद्या मनशान शोध कित्याचेर लायला, फणसाचेर लायला. फणसाच्या पासून फणसाचे हे जे आसा भिकण जे आसा त्या भिकणा पासून जे आमी पीठ तयार करता, तो म्हणजे पावडर तयार करता, ती पावडर वीच इज व्हेरी मच युजफूल फॉर द डायबिटीज. म्हणजे एखाद्याची डायबिटीज कंट्रोल करपा खातीर तो ती पावडर जी आसा ही तो फक्त म्हणजे तयार करून तितक्या पुरती दिना. इन क्रोड्स ऑफ रुपीसाचो बिझनेस त्या पावडरी पासून तो करता आनी आतां तर तो एक्सपोर्ट करपाक लागलेलो आसा. आनी आमी कितें करता, 90% 90 म्हणचो ना हांव, 95 म्हटल्यार कांय हें थरचें ना, 90% फणस गोंयांतलो कुसून वयता.
90% फणस अक्षरशः कुसून न्ही तो वेळ पडलेला मनीस बीन पोंच्यान वयताना तेजेरूय फणस पडटा आनी तेकाय त्रास जाता. ही परिस्थिती म्हणजे आमकां त्या झाडा वयल्यान तो काडून आनी विच इज 100% ऑर्गेनीक. कोणीच आमी कसलेंच सारें घालूंक ना तेका. आमी बी लावंक ना रे तो. आमच्या बाप दादांनी लायल्लो, आज्या पणज्यान लायल्लो. आमी लावपाचें केन्ना डेरिंगूच करूं ना, सोडून दी. आनी आमी लावकूय वतना तो. तेंच्यांनी लायल्ले म्हणून आमी आतां फणस पळयता. म्हाका चिंता आसा फुडल्या जनरेशनाची, तांकां फणस दिसतलो काय ना हेजी. कारण आतां आमी काय लावंक वचना न्ही रे. 90% म्हणजे 100% ऑर्गेनीक आसलेलो फणस तेजो तो डायबेटीक कमी करपा खातीर म्हणजे त्या पावडरीचो तो यूज करता आनी तो एक्सपोर्ट करपाक लागला. आमच्या हांगासर कोणूच म्हणजे ह्या गोश्टीचो विचारूय करपाक सुरू करिना. म्हणून अशा पद्दतीत म्हणजे जर आमच्या चोडणाच्यान तांदूळ अमेरिकेक वचूं शकता आसत, इट इज ट्रू. आमची शहरांत काम करपी एखादी NGO जो आसा ते आपलो तांदूळ डायरेक्टली एक्सपोर्ट करता आनी विच इज एन ऑर्गेनीक रायस म्हणून तो विकलो वता. आमची स्पेशलिटी कितें, गोंयांतलो काजू हो तसो पळोवंक वता जाल्यार ऑर्गेनीक काजू, 100% ऑर्गेनीक काजू. गोंयांतलो अननस वो 100%. आमी कोणूच सारें घालूंक वचना. अणसां आमी बेश्टीत काजींनी उडयल्या थंयसरूच जाता ती. बट आमी मार्केट करूंक शकना. पण हे जर मार्केट करतले आसत जाल्यार ताजो विचारूय आमीच करपाक जाय. कशा पद्दतीन तेजें फ्रूट प्रोसेसींग करतले, कशा पद्दतीन तेका मार्केटींग करतले, हाजो सगळें म्हणजे आमी फक्त शेतकरी आमी लायतले इतकें म्हटलें म्हणून जावचें ना. आतां ट्रेंड बदलला. त्या बदलत्या ट्रेंडा प्रमाणे आमी सगळ्यांनी म्हाका दिसता बदलपाची गरज आसा. आनी ताका लागूनच म्हणजे आमकां फक्त ट्रेडिशनली हांव आसा आपलें उदीक मेळटा म्हणून शेत करता इतकें न करता निश्चितच म्हणजे म्हजे सगळे शेतकार भाव हे वेगळ्या पद्दतीत विचार करपाक सुरू करतले. आनी गोंयांत आमी जे गोंय स्वयंपूर्णते कडेन वचपाची वाटचाल करीत आसा निश्चितच तितूर तुमचोय हातभार लागतलो अशें म्हाका दिसता. वयता आसतना आनी 1-2 गजाली फक्त सांगता हांव. आमच्या एट प्रेजेंट डॅम बांदून खूब वर्सां जालीं. म्हणजे आमी म्हणटा की कन्जर्वेशन ऑफ द वॉटर जर आमकां वाडपाक जाय त्या डॅम्पांची आतां आमी हायट वाडोवंक शकना, बट आमी ते डिसिल्ड करपाक शकता. आमी बरेचशे फावटी डॅम्प आमचे आटलेले पळयता, बट ते जर डिसिल्ड करीत आनी इट कॅन बी द फ्री ऑफ कॉस्ट ऑल्सो. इट इज पॉसिबल. ओन्ली वी नीड टू फायंड आउट द सोल्युशन्स कशा पद्दतीत करतले. हांवें ऑलरेडी पाटील आनी बाकीचे तेंचो घंटी आनी हांकां सगळ्यांक सांगल्या हे सिंगल पयशे खर्च करिनासर सुद्दां आमचे डॅम डिसिल्ड करप हाची गरज आसा. ती जर डिसिल्ड केली जाल्यार आमची स्टोरींग कॅपेसिटी जाल्यार पावसांतलें कितलेशेंच उदीक अंजुन्याच्या डॅमान येता आनी आमच्या वाळवंटीच्यान व्हांवन तें मादयेन वयता. आनी आमी फक्त परत आसा तसो मे म्हयन्यान डॅम सुकलो मरे म्हणटा. ताची कॅपेसिटी ताची स्ट्रेंथ वाडोवपा खातीर म्हाका दिसता निश्चितच डिपार्टमेंटान इनिशिएटिव्ह घेवची. ज्या ज्या जाग्यार तुमी सगळे जाण बसले आमी म्हणटा की पावसाचें उदक येता आनी वयता, बट ज्या ज्या जाग्यार तुमकां शक्य आसा म्हणजे फाटले फावटी गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाच्या वॉटरशेड मॅनेजमेंटच्या प्रोजेक्टाच्या अंतर्गत सावयवेरें आनी पाळी सुर्ला वेळग्या ह्या भागात म्हणजे आनी तेवटेंतल्यान वळवय खूब मोठ्या प्रमाणात वॉटरशेड मॅनेजमेंटचें काम जातालें. वेगवेगळ्या दोंगराचेर वेगवेगळी उदकां हाडप, खंयच्यो डिसिल्ड करप अशा पद्दतीन आमी जाका म्हणटा की लोकांच्या सहभागात म्हणजे जनसहभाग जेन्ना जातलो, लोक सगळे एकी कडेन येवन जेन्ना काम करतले पळय न्ही रे, तेन्नाच तें काम हें खूब बरें काम जातलें. अदरवायज तें सरकाराचें काम जर आसत जाल्यार तें सरकारी म्हणून आमी तेच्या कडेन पळयतले, तें काम केन्नाच तितक्या बऱ्या पद्दतीन जावपाक लागचें ना. त्या खातीर एटलिस्ट आमी खंयचोय कॉन्ट्रॅक्ट दिवच्या पेक्षा म्हाजें म्हणणें तें काम आमचें. आनी गव्हर्मेंटाची तयारी आसा की गव्हर्मेंट एट प्रेजेंट इन कोलॅबोरेशन विथ द पीपल म्हणजे लोकांच्या बरोबर येवन काम करपाची सरकारान तयारी केल्या. त्या खातीर एग्रीकल्चरचो आसत, इरिगेशनचो आसत अशे वेगवेगळे प्रोजेक्ट आमी कंबायन मेळून करुया. निश्चितच आमकां ज्या पद्दतीची उदरगत गोंयान करपाक जाय. कारण हांव जेन्ना सांगता गोंय स्वयंपूर्ण हांव कित्याक म्हणटा तर आयजूय आमचें गोंय हें भाजये खातीर आसतलें, फुलां खातीर आसतलें, फळां खातीर आसतलें, दुदा खातीर आसतलें, चिकना खातीर आसतलें, मटणा खातीर आसतलें. 100% सगळ्या गोश्टींचेर हार्डली आमकां लागता तें 20% प्रोडक्शन आमी करतात. नॉट मोर 20 सुद्दां न्ही, तेच्या पेक्षाय कमी. बट आमकां सगळ्यांत चड प्रोडक्शन आमी सायडींतल्या स्टेटींतल्यान हाडटा. 20 कोटी रुपया भाजयेचेर आमी सबसिडी दिता कर्नाटक राज्यान
दर वर्साक 20 कोटी, तितूंतले 10 कोटी जर माझ्या शेतकऱ्यांक मेळ्ळे जाल्यार म्हाजो शेतकरी कितलो रीच जातलो रे? मागीर कित्याक मेळूंक शकना? हांगा ते एनवायरमेंट ना, हांगा ते उदक ना, हांगा ती माती ना, मागीर कितें कमी आसा? आमच्या मध्ये जिद्द आनी चिकाटी, तेंचे कश्ट करपाची तयारी आसा. आमी कश्ट थोडेशे सोडून दिल्या. आमकांय सगळ्यांक लागता ती भाजी आमी बाजारांत वचून विकती हाडूंक लागल्या. हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनाचेर आमकांय ती भाजी सबसिडीच्या रेटान खावपाची संवय जाल्या. पण हांव अभिनंदन करता थोड्याशा शेतकऱ्यांचे, पेडण्यान, काणकोणान, सांग्यार, वाळपयन एक थोडे शेतकऱ्यांनी जेंच्यांनी इनिशिएटिव्ह घेतली आनी ह्या पॅन्डेमिकच्या काळात आपुणूच भाजी तयार करपाक लागले. म्हाका बरें दिसता निदान 1.5 ते 2 कोटी रुपया ते आमच्या शेतकऱ्यांक हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशनच्या मार्फत आमी दिवपाक शकले. आमी जर थोडो बदल केलो, 20 कोटी रुपया आमी कर्नाटक आनी महाराष्ट्रान दिता ते 20 कोटी रुपया आमी तुमकांय दिवपाक शकतले. भाजयेचेर कंट्रोल तितून हांव वचना, ते म्हाका नाका. अरे आमकां दिसाक दूद लागता 4.5 लाख लिटर. आमच्या कडेन प्रोडक्शन कितलें जाता? 80,000 लिटर, 80,000 फक्त. आमकां शॉर्टेज जी आमची 3 लाख लिटर दूध आमकां दिसाक भायले वयचें पडटा. त्या पयशांनी हांव वचना. मागीर कितलेशेच आनी गोंया सारकिल्यो जितक्यो स्किमी आसा त्यो खंयच्याच राज्यान ना, खंयच्याच ना. हा, तुम्ही खंय डिफिकल्टी आसात ती सांगून दियात. खंय जर सरकार चुकता आसत जाल्यार सांगून दियात. सरकाराची तयारी आहा, बट शेतकार फुडें येवपाक जाय. हांवें जेन्ना इंटिग्रेटेड फार्मिंग म्हटलां, म्हणजे फक्त हांव भातूच लायतलो न्ही, हांव भात लायलो जाल्यार भाजी लायतलो, भाजी लायलो जाल्यार हांव गायी घेतलो, गायी घेतलो जाल्यार बाकीचे म्हणजे कुकूट पालनूय करतलो. म्हणजे सगळ्योच गजाली एकत्र रित्या येवन म्हाका खूब बरें दिसलें की फाटल्या दिसांनी इंटिग्रेटेड फार्मिंगच्या अंतर्गत आमच्या 30 भुरग्यांनी ट्रेनिंग घेतली आनी वेगवेगळे नवीन तरणाटे वेगवेगळ्या उद्योगान फुडें सरपाचो तेंच्यांनी विचार सुरू केला. त्या खातीर आमी हांगा आसा ते आनी उरलेल्या लोकांक आमी मोटिवेट करतले. उरलेल्या लोकांक म्हणजे आपली चडांत चड शेत जमीन आहा ती लागवडीच्या सकयल हाडपा खातीर आमचो सातत्यान प्रयत्न आसतलो. वेगवेगळ्यो गजाली निदान म्हणजे 60 वर्सां गोंयच्या मुक्तीची आमी मनयता आनी 60 वर्सां गोंयची मुक्तीची मनयता आसतना इतको तरी विचार सुरू करुया की आमकां गोंय स्वयंपूर्णतेच्या वाटेन व्हरपा खातीर आमी निश्चितच सगळे जाण अशा पद्दतीत प्रयत्न करतले. हांव इतकेंच सांगता. आनी परत एकदां वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटचे मिनिस्टर बाब फिलीप नेरी, तांचे सी बाब श्रीकांत पाटील आनी पुराय तांची टीम जेंच्यांनी कंटिन्युअसली हो सेमिनार घेवपा खातीर हो वर्कशॉप आमच्या सांखळेच्या रवींद्र भवनात घेतलो. आनी ह्या परिसरांतल्या सगळ्या शेतकार भाव भयणींक हांगा पॅन्डेमिकाच्या उपरांत कितल्याशाच तेंपान ह्या रवींद्र भवनात एकत्र येवपाची संदी मेळ्ळी. म्हणजे कंटिन्युअसली तशें पळोवंक वचत जाल्यार 3 कार्यक्रम म्हणजे काल आमी मुद्दामून हांव तुमकां मेन्शन करता की काल आमचो थावरचंद गेहलोत, मिनिस्टर फॉर द सोशल जस्टीस, गोंयभरांतल्या अपंग भाव आनी भयणींक आमी जी गजाल लागता, कोणाक कॉक्लियर इम्प्लांट, कोणाक पाय, कोणाक व्हीलचेअर, कोणाक ट्रायसायकल, ह्यो काल सांच्योच ज्यो आहा ह्यो आमी डिस्ट्रिब्यूट केल्यो. म्हणजे त्यांच्या चेहऱ्या वयलें हास्य, एक त्यांचो आनंद हो कितलोसो द्विगुणीत आशिल्लो. खूब बरें दिसलें म्हाका. जो बाबडो तो क्रंचीस घालून असो असो चलतालो, तो पाय घालिना फुडें स्टेजीचेर धांवपाक लागलो, नाचोकूच लागलो. म्हणजे तेणी पयलें की ताका जयपुरी फूट कंप्लिटली घातलो, म्हणजे ताचो आनंद कितलो आसलो. हांवें त्या ट्रायसायकल दिल्यार ताका विचारलो, देव बरें करूं म्हणालो दोतोर, आपूण विचारूय करूं नासलो केन्ना ही ट्रायसायकल 2 लाखाची आपल्याक मेळटली म्हणून. ताका कॉक्लियर इम्प्लांट जाका म्हणटा आमी, ताका जेन्ना मशीन दिलें तें मशीन घातल्या उपरांत हय म्हणपाक म्हाका आयकूंक येता आतां म्हणपाक लागलें. म्हणजे तेजो आनंद इतको आशिल्लो. अशे तरी कितलेशेच लोक आहा. म्हणल्यार आमचो कॅम्प जेन्ना जाता तेन्नाय ते लोक एक एकदां पावना. आमी जवळपास 2,500 लोकांक आयज फाल्यां आनी फुडल्या 10-12 दिसांक दिता. हाज्याय व्यतिरिक्त परतूय बी म्हणजे हांवें कित्याक सांगता तर सरकार विविध कामाक म्हणजे शेतकारांचे दुधकाराचें काम करता आसतना जो फिजिकली डिजाबल्ड आसा, घरांत बेड रिडन आसतलें, सेरेब्रल पाल्सीचे ठाण्यातले एकटे भुरगे, ताका जेन्ना व्हीलचेअर दिली तेजो बापूय ताका ढुकलीत त्या व्हीलचेअराचेर घेवन येयलो. ना दोतोर म्हणालो ह्या 1 लाखाची व्हीलचेअर तुमी दिली, निदान ते आतां बसून निदान टीव्हीचेर तरी तेजे थोडे तरी म्हणजे प्रत्येकाचें जें दुख्ख आसा तें दुख्ख कमी करपाचो प्रयत्न जो आसा हे आमचें सरकार हर तरेन आमी करीत आसा. म्हणजे त्या खातीरच म्हणजे ह्या सरकाराच्या वतीन विविध अशा पद्दतीचे कार्यक्रम आमी सातत्यान सदोदीत लोकां मदीं घेवन वयता. बट लोकांनी एक पावल फुडें येवपाक जाय आनी जर लोकांनी करीत जाल्यारूच शक्य आहा. फक्त सरकारान करून जावचें ना. म्हणजे आमी करीत रावले आनी जर दुसरे वाटेंतल्यान कांयच ना जालें जाल्यार तेजो रिस्पॉन्स मेळूंक शकना. म्हणून आयच्या ह्या
नॅशनल हायड्रोलॉजी प्रोजेक्ट म्हणजे वर्कशॉप फॉर द वॉटर कन्झर्वेशन्स हाका हांव परत एकदां म्हणजे तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत करता. दिसभर ह्या वर्कशॉपाक मुद्दामून तुम्ही आयल्यात. हांव गेलो म्हणजे कार्यक्रम सोंपलो न्ही, हो कार्यक्रम दिसभर चलतलो आणि त्या दिसभरातल्या कार्यक्रमात तुम्ही सगळे जाण पार्टिसिपेट जातले. फक्त आयकून वयचे ना, तुमकां जे कितें करपाक जाय आमचे सगळे इंजिनियर्स आसा तांकां सगळ्या जाणांक सांगात. ते तुमकां सगळ्यांक मदत आनी करिनाय मदत जाल्यार परत म्हाका सांगात. म्हाजी तयारी आहा, कारण ते त्या पद्दतीन तांकां परत विचारून तेंच्या कडल्यान काम करून घेवपाचें. आमी 100% लोकांक किसान कार्ड आनी किसान क्रेडीट कार्ड ही दोनूय दिवपाचो प्रयत्न केला. पयले फावटी दुधकार फार्मराक 1,60,000 रुपया विदाउट इंटरेस्ट लोन मेळ्ळे. कितले? 1,60,000. इंटरेस्ट शून्य. तेणी 1,60,000 रुपया घेवपाचो आनी फुडल्या वर्सा पर्यंत तो 1,60,000 रुपया परत करपाचो दुधकार फार्मराक. हे आयज पर्यंत केन्नाच जावंक नासलें. दिस इज इनिशिएटिव्ज बाय माय गव्हर्मेंट आनी सपोर्टेड बाय द गव्हर्मेंट ऑफ म्हणजे मोदी सरकाराच्या. म्हणजे पॅन्डेमिकच्या काळात सुद्धा येदो मोठो बदल जावं शकता. पयले फावटी नुस्तेकार फार्मराक किसान क्रेडीट कार्ड मेळ्ळें. म्हणजे किसान कार्ड आसतलें, किसान क्रेडीट कार्ड आसतलें, ताचे फायदे खुबशे फावटी. ज्याच्या कडेन किसान कार्ड आशिल्लें ताच्या अकाउंटाचेर माननीय मोदीजीन 6,000 रुपया अकाउंटाचेर आयले. कांयच करूंक ना आमी, बट 6,000 रुपया त्यांच्या अकाउंटाचेर डायरेक्ट पॅन्डेमिकाच्या काळान डायरेक्ट अकाउंटाचेर आयले. आमी कितें केलें, कितें तरी कार्ड करून दवरलें. तूं शेत लाय अथवा नाका लाव, तरी सुद्धा पयशे घातले. हांव कित्याक सांगता, काही जाण शेतकऱ्यांचें आंदोलन जें आतां थंय सुरू आहा पळय न्ही रे, म्हणजे हांकां खबर ना. हांव तुमकां कळपाक जाय म्हणून सांगता. आमकां टीव्हीचेर दिसता शेतकरी आंदोलन, अरे कितले दीस जाले सुटात ना मरे म्हणून. आमच्या कडेन हांगासर APMC मार्केट आसा, एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट. त्या एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केटान आमी त्यांच्या थंयसर तेंचें म्हणणें आहा की थंयसरूच हाडून विकचें. म्हणजे थंय जे दलाल बसलेले आहा पळय न्ही रे, तेंच्यांनी तो माल खरेदी करपाचो आनी मागीर मार्केटान व्हरपाचो. गोंयान खरें तें कंपल्सरी. गोंयांत तुका जाय थंय वीक. तूं व्हरोन बाजारांत कोणा कडेन वीक, तुका रस्त्यार रावन वीक, जाल्यार तूं तिसरे कडेन वीक. म्हणजे जेणे करून स्कोप आसा आमकां की फाल्यां सकाळी हांवें जें कितें केलां तेजो प्रायस म्हाका चडूय मेळूं शकता. हांवें भायर विकल्या कारणान म्हाका थंय धाडून विकपाची गरज ना. म्हणून ताकाच लागून हे थोडेशे जे दलाल आसा हे ह्या पद्दतीच्या बिलाक विरोध करता. तांकां तें APMC म्हणजे थंयसरूच मंडी मार्केट म्हणटात ताका, त्या दलालां कडेन दिकलेलें जाय, कारण त्या दलालांक तेजेर कमिशन घेवन तांकां फुडें गेल्लें जाय. म्हणून परत एकदां म्हणजे माननीय मोदीजी जे एग्रीकल्चरची बिल्स काडल्यात तिनूय बिल्स तांकांय बी आमी सगळ्यांनी नेटान सपोर्ट करुया आणि माननीय मोदीजींचे अभिनंदन करूया इतकें सांगता आणि माझी 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं.